जुआंवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस वोर 20 वळ 1 ते 2 आनी 11 ते 18. सातोळेच्या पयल्या दिसा मागदलनाची मारिया भोव सकाळीं अजून काळोख आसतना समाधीशी आयली. तिणें समाधी वेली फातोर काडलोली पळयली. म्हणून सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय वचून तिणें म्हणलें, सोम्याक समाधींतलो काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. पूण मारिया समाधी लागीं भायर उबी रावून रडटाली आनी रडटना वडोव घालून समाधींत पळय जाल्यार धवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें पळयले. जंय जेजूची कूड दवरलोली थंय ते बसून आसले. एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणल्या उपरांत फाटल्यान वळोन पळय जाल्यार तिणें जेजूक थंय उबो आसलेलो तो पळयलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें वळोन जुदेकाराचे भाशेन ताका म्हणलें, राबुनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव अजून बापा सुरशी चडूंक ना. म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मागदलनाची मारिया गेली आनी आपणें सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.